धारेचो कालो जो आसा पळय न्ही तो कुडाशे हे गांवांत फुटलो ह्या म्हयन्याच्या म्हणजे गेल्या म्हयन्याच्या 24 तारखेर. आनीक नेमके त्याच दिसा आमी इन्स्पेक्शनाक गेल्ले, हांव आनी मानालीक CM. आमी जी नवीन उपाय करपाक केल्लो आसा म्हणजे खूब मोठी बॅरेज आमी शापोरा न्हंयचेर म्हणजे साळ गांवांत शापोरा न्हंयचेर बांदता, जेणे करून अशे बांद फुटून किंवा कालवो फुटून जी उदकाची अडचण जाता आनीक आमचे नॉर्थ भागांतले लोक जे आसा पळय न्ही तांकां त्रास जाता. ताजेर एकदम उपाय बरो उपाय जावचो अशें म्हणून आमी तो प्रोजेक्ट घेतिल्लो आसा. जवळ जवळ 350 ते 400 सुमार कोटी खर्च करून ताजी इन्स्पेक्शनां आमी केल्या. नेमके त्याच दिसा सकाळ फुडें कालवो कॅनल जो आसा तो कुडाश्यांक फुटलो. आनीक ताजेर मागीर नक्कीच दुसरे दिसाच्यान महाराष्ट्रांतले इंजिनियर आसा ताणें काम सुरू केलें. कुडाशें हे महाराष्ट्राचे हद्दीत आसा आनी त्यामुळे त्याच इंजिनियरांनी ताजें काम करचें पडटा. आमचे इंजिनियर पंचवाडकर म्हणून आसात एस्टे इंजिनियर, नंतर मागीर बदामी बी थंय वचून आयले. हांवूय पयर मागीर 30 तारखेक थंय सायट विजीट केली जेन्ना काम चालू आशिल्लें. आनीक त्या दिसा ताणें सांगिल्लें आमकां 30 तारखेक सांगिल्लें की सोमोर दीस उदक सोडटा आशिल्लो कसले परिस्थितींत, आनी त्या प्रमाणे ते उतर मारून कामाचो वेग स्पीड वाडोवन तांणी आज दनपारां उदक सोडिल्लें आसा. आनी उदकाचो प्रवाह जो आसा पळय न्ही तो सद्याक आतां 3 क्युमेक आसा. नॉर्मली ते कॅनलांतल्यान 8 क्युमेक सोडटात, पूण एकदम जर जोरदार उदक सोडलें जर जायत जाल्यार त्या प्रवाहान परत एखादें जावंक शकता, प्रेशर येवपाक शकता. आनी म्हणून सद्याक आतां 3 क्युमेक सोडिल्ले आसा. फाल्यां सकाळीं म्हटल्यार तो प्रेशर आनी उदकाचो वाडयतलो, फ्लो उदकाचें वाडयतले, जेणे करून 7-8 पर्यंत वतले. जेन्ना 8 क्युमेक उदक सोडटा तेन्ना आमकां तें 7 सुमार क्युमेक उदक आमकां पर्वरी पर्यंत मेळटा. तर म्हजी अशी एक अपेक्षा आसा की मुखाल्ले 4 म्हयन्याक म्हणजे फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील आनी मे कॅनलाचें परत ब्लिचींग जावचें न्ही, म्हणजे तुटचो न्ही, फुटचो न्ही अशें म्हणून. हांवें त्या वटेच्यान पळयलें जवळ जवळ सादारणशे 500 मिटर ते 1 किलोमिटर चलून, जाल्यार कॅनलाची दुरुस्ती जी आसा पळय म्हणजे परिस्थिती जी आसा पळय सामकी बिकट आसा. विशेश करून महाराष्ट्रांत आमचे कॅनल जे आसा पळय न्ही ते कॅनलाचें आमी लायनींग करून सारकी बरे परिस्थितींत हाडिल्ले आसा. त्यामुळे गोंयांत कॅनल फुटपाची परिस्थिती ना. इवन सिपेज सुद्दां जावचें ना, इतली बरे पद्दतीन कॅनलाचें काम गोंया भितर जाल्लें आसा. जवळ जवळ 15-20 किलोमिटर सुमार इवन सिपेज जावचें ना, एक जालें. आनी दुसरें म्हटल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक आमी जबाबदारी दिल्या की मुखाल्ले 5 वर्सां ताणें हे कॅनलाची जे कॅनलाक आतां लायनींग आमी केल्लें आसा ती काळजी ताणें घेवपाक जाय. आनी दर वर्सा मागीर तांकां तांची जी एमावंट विथोल्ड करून दवरला ताजेर तांकां पेमेंट जातलो. हो जालो आमचे गोंयचो भाग. महाराष्ट्रांतली परिस्थिती कालव्यांची बरोबर ना कॅनलाची, आनी त्यामुळे ऑफकोर्स म्हणजे सादारणशे 8-10 महिने पयलीं जेन्ना मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली, गोंयचे मुख्यमंत्री आनी महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्यांची मिटींग जाली तेन्ना थंय एक डिसिजन जाल्लें की सादारणशे 400 कोटी रुपये खर्च करून महाराष्ट्रांतले सगळे कॅनल त्यांनी दुरुस्ती घेवचे अशें म्हणून. म्हजी म्हायती प्रमाणे तांणी इस्टिमेट्स करून तांच्या सरकाराक धाडिल्ले आसा. ताणें ते जलसिंचन डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही थंय तांणी फायल्स धाडिल्ले आसात. आनीक अशी अपेक्षा आसा की मुखाल्ले 1-2 म्हयन्या भितर काम फायल्स एप्रूव जावन येतल्यो. ऑफकोर्स ताजे नंतर मागीर परत टेंडरींग प्रोसेस वगैरे वगैरे म्हणजे ह्या सिजनाक तांगेले कालव्यांची दुरुस्ती एखादी जायत न जायत. मध्यंतरी सीएमाचें अशें म्हणणें आशिल्लें की आमचे हांगसर क्वॉलिटी ऑफ वर्क इज बरें आसा, आमचे इंजिनियर्स किंवा कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचें काम बरें आसा. तेन्ना महाराष्ट्राच्या मुख्यमंत्र्याक आपण उलोवन पळयता की हेंय काम बी आमचेच एजन्सीनी करूनी अशें म्हणून. पूण ऑफकोर्स ती ताका मान्यता ताणें दिवची पडटली. आनीक तें जर जालें जर जायत जाल्यार कालव्याचें काम महाराष्ट्रांत सुद्दां म्हणजे डोंगर कपारी जे आसा पळय न्ही सादारणशे 5 मिटर 10 मिटर सकयल आसा पळय न्ही ताका कांय करपाक गरज ना. पूण सपाट जमनीचेर जो भराव करून कॅनल बांदिल्लो आसा ताका डेंजर आसा. म्हजी एक अपेक्षाय आसा आनी देवा लागीं प्रार्थनाय करता. कारण अशें आसा की कालवो फुटलो की सगळ्यांत चड झटको बसता फटको बसता तो पर्वरीच्या लोकांक. कारण कालव्याचेंच उदक आमी पर्वरीच्या ट्रिटमेंट प्लांट आसा ताका सप्लाय करतात, ताका दुसरी पद्दत ना. आतां ऑफकोर्स मुखाल्ले 4 ते 5 म्हयन्यात दुसरी पद्दत ती म्हटल्यार कितें कालवो एखादी बंद सुरू जावन जर जायत जाल्यार पायपलायनीन पर्वरी उदक सप्लाय जातलें तांच्या ट्रिटमेंट प्लांटाक. अशी वेवस्था करपाक घेतिल्ली आसा. तर मुखाल्ले 4 म्हयने मार्च, एप्रील, मे, फेब्रुवारी, मार्च, एप्रील आनी मे अशे 4 म्हयने कालव्याक आनी बेग वचचें न्ही, फुटचें न्ही अशे प्रकारची देवा लागीं प्रार्थना करता हांव सगळ्यांच्या नॉर्थ आमचे गोंयकार जे तांचे वतीन.
त्या बरोबरच पेट्रोलिंग करपाचें कॅनल ज्या जाग्यार सपाट जमनी आसा ताजें पेट्रोलिंग करपाचें मी इंस्ट्रक्शन हांवें दिल्लें आसा जेणे करून एखादी ल्हान पाजर आसलो जर जायत जाल्यार ते लक्षांत की तेन्ना इमिजिएटली ताजेर उपाय करपाक जाता. ऑफकोर्स केन्ना केन्ना हो पाजर लक्षांत येना कारण उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत उदक जर सकयल मुरपाक लागलें जर जायत जाल्यार वयर ताजो हें येना फील येना आनी त्यामुळे थोडेशें सपाट जमनीचे जाग्यार कॅनल आसा थंय इन्स्पेक्शन करप आनीक आमचे बद्दल आमी शादूर रावप अशें